नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज गोंयचे पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांची जयंती. आता भाऊसाहेब बांदोडकर म्हटले काय तो येदो व्हडलो विशय की ताचेर लोक PhD करतात आनी अर्दवराचे एका वराचे चर्चेन भाऊसाहेब समजून घेवप हें तितलें सोंपें ना. मात आमचे कडेन अशे आमी दोन मानेस्त आपयल्या जे आपलो पर्स्पेक्टीव दितले भाऊसाहेब बांदोडकरां बद्दल, तेन्नाचें सरकार, तेन्नाचे निर्णय आनी आतांच्या काळान भितर भाऊसाहेब बांदोडकर तांचो रिलवन्स आसा उरला काय, जें चल्लां कारभार आसूं, राज्य चल्लां म्हणुया वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी, ताचेर तांचो आजून प्रभाव आसा काय ऑर तो ना म्हणून आयज कितें चुकीचें घडटा काय, ह्या सगळ्याचेर उलोवपा खातीर म्हाजे बरोबर दोन मानेस्त आसात. पयले म्हाजे बरोबर आसात गोंयचे ज्येश्ठ पत्रकार, जाणी भाऊसाहेब बांदोडकर हांचोय सरकाराचो काळ थोडो ते पळयलो, मागीर कितलींशींच वर्सां तांणी पत्रकारिता केली, अशे गुरुदास सावळ सर. सर तुमकां येवकार. आनी दुसरे म्हाजे बरोबर अशे मानेस्त आसात जे आतांच्या पिळगेचे म्हणया आमी नेतृत्व करतात, तेंचे विचार मांडटात, वेगवेगळ्या विशयांचेर ते खुलेआम किंवा सखोलपणान अभ्यास करून आपले मत उक्तायतात, अशे लेखक, वक्ते आनी विचारवंत म्हणपाक शकतात अशे युगांक नायक. दोगांकूय हांव तुमकां येवकार दिता. सर तुमच्या कडल्यान हांव पयली सुरवात करता. आयज भाऊसाहेब बांदोडकर हांची जयंती. गोंयचे भाग्य विधाते अशे तांकां म्हणटात, पयले मुख्यमंत्री ते. भाऊसाहेब बांदोडकर हांणी जो गोंय पळयल्लें करपा खातीर आपल्या विचारांनी किंवा आपल्या प्रशासकीय निर्णयांनी बुनियाद घातिल्ली गोंयची, ती बुनियाद आसा अजून तिगून उरल्या काय ना, किंवा बुनियादी वयली जी आमची इमारत आमी म्हणया ती सारकी बसल्या काय डळमळीत आसा? तशें तर पळोवंक गेलो जाल्यार तर भाऊसाहेब बांदोडकर हो राजकारण येवचे पयलीं पासून गोंयांत लोकप्रिय आशिल्लो. एक मायन ओनर म्हणून, एक फ्रिडम फायटराचो सपोर्टर म्हणून. कारण म्हाका आमचे जे प्रभाकर सिन्हारे आसा पळय, ताणें म्हाका एक सांगलेलें की भाऊ आमकां आर्थीक मत दितालोच, देशाचे मायनी जे हें आसताले पळय जिलेटीन त्यो आमकां दितालो म्हणटा. त्या बद्दल भाऊ बद्दल सगळ्या लोकांक आदर आशिल्लो. खंयच्याय गांवांत तो गेलो जायत जाल्यार बोल्सान पयशे घालून कितें आसता पळय तो गरीब कोण दितालो, अशी ताची एक जी इमेज आशिल्ली. ह्या इमेजी प्रमाणे लोकांनी तेन्ना MG पार्टी काडली. ताजो हें आसलें की गोंयांत ते राजकारण चलता किंवा येवन जे प्रशासन चलता पळय थंय सगळ्या हातूंत एक विशिश्ट लोकांची मोनोपोली आशिल्ली, विशिश्ट समाजाची म्हणल्यार जाता. बरोबर. तर ती न करपा खातीर ताका दिसतालें की गोवा आज नॅचरली आमची मराठी भाशा आसा, मराठी संस्कृती आहा, सो वी शूड मर्ज इन महाराष्ट्रा. त्या खातीर ताणें मोग पक्ष काडलो. आनी मागीर कितें जालें, जेन्ना फर्स्ट इलेक्शनाक काँग्रेसचे व्हडले फ्रिडम फायटर आसले, स्वतंत्र सैनीक आसले, मागीर मायन ओनर आशिल्ले, आनी युनायटेड गोवन फर्स्टाचे अशेच व्हडले भाटकार आशिल्ले आनी कोण आशिल्ले. ह्या सगळ्या लोकांनी डावलून भाऊन जे कोण उबे कोणी आसूं मागीर ते सर्वसामान्य लोक ते निवडून गेले, बहुजन समाजाचे लोक. आनी भाऊ CM जावपाक नाशिल्लोच, कारण ताणें इलेक्शन लडोवंकच ना पयलीं. मागीर तो सगळे भितर राजिनामा दिवन निवडणूक करून आयलो. CMान भाऊ CM म्हणून जेन्ना जालो पळय तें गोंयांक दिसतालें की आमचो एक कोण तरी आमचो मनीस एक मुख्यमंत्री जाला म्हणून. बरोबर. भाऊन आपली पयलीच जी हें आसली पळय, आज जो गोवा आसा जी आज आमी बुनियाद आज जे आमी शिखर पळयतात जे समोर आहा पळय, हाजी जी बुनियाद आहा न्ही, त्या सगळ्या कामाची बुनियाद भाऊन घातल्या. बरोबर. आनी आतां ते चालू केला. मागीर प्रताप सिंग राणे आयलो, ताई आयले स्वतः कांय मागीर बाकी खूब मंत्री जावन गेले. आनी फाटलीं 5-6 वर्सां आमचो प्रमोद सावंत आहा, आनी तांणी एक जे आज लक्ष दवरला पळय की 2037 विकसीत गोवा करपाचें, स्वयंपूर्ण गोंय विकसीत. ताजो जी बेज आहा पळय ती भाऊन स्ट्रॉंग घातलेली, म्हणूनच अशें आमी 10 वर्सां पयलीं देशा पळोवन फुडें वचूंक शकताले. बरोबर. युगांक सरान सांगलें की भाऊचें बेजीक राजकारण कशें जालें, कशें नेतृत्व आयलें, कशें सर्वसामान्य लोकांक घेवन भाऊन राजकारण केलें. तुज्या कोतान आयज तूं तरणाट्यांचें नेतृत्व करता, तूं खूब अभ्यासूय केला भाऊसाहेबांचे निर्णय, तांचें व्यक्तिमत्व, तांचें राजकारण. कितें सांगतलो भाऊसाहेब हांकां जर डिस्क्रायब करचें जालें जाल्यार तुज्या विचारांनी तूं कसो सांगतलो भाऊसाहेब कोण? भाऊसाहेब प्रत्येक गजाल कशी आसतना की प्रत्येक जनरेशन जे आसा पळय ते आपल्या पद्दतीन इतिहासा कडेन पळयता, कळ्ळें. आनी इतिहास हो केन्नाच सोंपना. आनी आमी आयचे जे प्रश्न आसा ताच्यो जापो इतिहासान सोदता. जशें तुगेले आमचे भाऊसाहेब बांदोडकराच्या बाबतींत जो आमच्या पिळगे भितर जो रिसर्जन्स जालो इन टर्म्स ऑफ
रिसर्च इंट्रस्ट तयार जालो, जेन्ना पराग परब आणि बरयले इंडियाज फर्स्ट डेमोक्रेटीक रेव्होल्युशन ते पुस्तक आयलें, म्हणजे इट वॉज द फर्स्ट कायंड ऑफ, इट वॉजंट अ बायोग्राफी ऑफ भाऊ, बट ज्या पद्दतीची ताची पॉलिटिकल हें आशिल्ली, म्हणजे लिडरशीप आशिल्ली, ताजे बाबतींत एक भयंकर कुतूहल निर्माण करपाचें एक हें जालें आनी आज ते मराठी भाशेनूय तें आयलां. आज जर भाऊसाहेब बांदोडकराच्या बाबतींत जर पळोवपाचें जालें, म्हणजे भाऊ आनी हिस्ट्री आनी कंटेम्पररी हातूंत जशें सरान सांगलें की एक कंपू आशिल्लो एक पावरफूल तुगेलो फ्युडल क्लासाचो आनी एक काँग्रेस आशिल्ली, आनी हातूंत तुगेलो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीची लिडरशीप. फाल्यां ताजे कितले आयच्या तारखेर कितले ताजे कडेन डिसएग्रीमेंट जावपाक शकता, कारण तुका MGP आनी हाजे ताजे, बट इतले सगळे पॉवरफूल लोक असतात, पॉवरफूल लॉबीज असतात, एक पॉलिटिकल शक्ती उबी करप जी अदृश्य आशिल्ली आनी तातून एक येदे व्हडलें स्थित्यांतर घडोवन हाडप हे आयच्या राजकारणी जे कोण आहा कळ्ळें, म्हणजे हू कन्सिडर्स गोवा टू बी द सॅटेलायट स्टेट ऑफ अ दिल्ली, जे तुगेले निर्णय जे सरकाराचे किंवा ऑपोजिशनाचे दोन्ही पार्टी बरोबर हांकां स्थानीक पातळीचेर घेवपाची क्षमता तरी आहा कळ्ळें. आनी आमी केन्ना उलयता, जेन्ना माय बाप सरकार काँग्रेसीचे आशिल्ले तेन्ना एक अशे तरेचो मनीस कळ्ळें तुका, म्हणजे जाची कास्ट कॉम्बिनेशन सुद्दां ना, अदृश्य समाजांतलो मनीस कळ्ळें तुका, उबो रावता आनी येदे व्हडलें स्थित्यांतर घडोवन हाडटा, हें आयज आमच्या राजकारण्यांक जमपाची गजाल. दिस इज अ क्वेश्चन मार्क. आज आमी प्रगल्भ जावपाक जाय आशिल्ले कळ्ळें तुका, आज आमचे निर्णय हे गोंयांत जावपाक जाय, हांगाच जावपाक जाय, हांगाच ते थारपा जाय. एक्झॅक्टली. पण तशें जायना, तशें जाय अजिबात जायना. तेन्ना आमी युनियन टेरिटरी आशिल्ली, तेन्ना भाऊ हांगाच सगळें चलयतालो. भाऊन महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी तुगेली बहुसंख्येन हाडली. आपूण मुख्यमंत्री जावन नाशिल्लो तेन्ना ताका तितली सुद्दां कॉन्फिडन्स नाशिल्लो. ही बिकेम द चीफ मिनिस्टर. ओपिनियन पोल जेन्ना जालो पळय तेन्ना भाऊन रिजायन केलें. आयज काळीजा कोणाक आमदाराक सुद्दां रिजायन जावपाचें कळ्ळें. ही भाऊची क्षमता आशिल्ली आनी ही दिस मेक्स हिम एज अ नॅशनल लीडर. नॅशनल लीडर हो भाऊ स्थानीक न्ही. दुसरी गजाल, जेन्ना तुगेले सार्वत्रिक शिक्षणाचे कळ्ळें तुका, जंय सेंट्रल गव्हर्मेंटूच हें तुजें आशिल्लें, कन्फ्यूज आशिल्लें कळ्ळें तुका, वेर तुगेलें एलिमेंटरी एज्युकेशन हें पब्लीक सेक्टरान कशें घालचें, तेन्ना तुगेलें एक हें उरता के कामराज कळ्ळें तुका, जो तामिळनाडूचो आशिल्लो. ताणें सांगलें शिक्षण फॉर ऑल. आनी दुसरो जर मुख्यमंत्री कोण उरता न्ही तो भाऊसाहेब बांदोडकर. आनी वायट दिसता की ह्या मनशाची, ह्या व्यक्तिमत्वाची कोणेच दखल सेंट्रल पातळीचेर घेवना. ना पद्म मरणोपरांत पद्मभूषण पद्मविभूषण आजी दखल केन्ना एक मागणी सुद्दां केल्ली आमकां दिसची. अरे म्हाका सांग, नितीश कुमार कळ्ळें तुका, जर ताका NDA कडेन येवपाक जाय आशिल्लो तेन्ना ताका कोणाक भारतरत्न दिले सर तांणी ते पयलींचो कर्पुरी ठाकूर. ताचे मेन क्रायटेरिया सांग, कर्पुरी ठाकुराक तुमी भारतरत्न दियात कळ्ळें तुका, जाल्यार आपूण हांगा येता कळ्ळें तुका. हांगा सल्ले महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी काँग्रेसी बरोबरय सरकार केलें, BJP बरोबरय सरकार केलें, पण कोणाक याद जाली ना कळ्ळें तुका, भाऊक मरणोपरांत पद्मविभूषण दिवपाचो. ओके. सो जशें युगांकान सांगलें, आतां ते नेक्स्ट जनरेशनाचे तांचे पर्स्पेक्टीव जे आसा ते युगांकान मांडले की कशें पळयता आतांची पिळगी भाऊ कडेन किंवा रिसर्च करपी विचार करपी लोक. तुमकांय दिसता की भाऊन जे निर्णय घेतिल्ले, भाऊन जे सगळें एक शुन्यांतल्यान म्हणटा तशें आपली एक नेतृत्व उबें केलें, ताजे फुडें ज्या प्रकारे तें हें जावपाक जाय आशिल्लें तशें जालें ना म्हणून न्ही. सगळ्यांत म्हत्वाचें मागीर आतां युगकांत सांगलें पळय की शिक्षणाची जी आतां तयारी, पण त्याचं म्हणणं कितें आसा, बहुजन समाज वयर सरूंक जाय, शिक्षण जाय म्हण. भाऊन अशें डिसिजन घेतलें की जंय 5 घरां आहा थंय प्रत्येक वाड्याचेर शाळा. एखाद्या गोंयांत तर शिक्षक नाशिल्ले, इवन वर्धापूर फायनल 7वी पास तेन्ना व्हडले आसताले, 7वी पास आनी व्हडली. तशें तांणी महाराष्ट्र आनी बेळगांवचे चंदगड तालुक्यांतले बी शिक्षक हाडले. आनी प्रत्येक वाड्यार ज्या गांवांत 5 भुरगीं आसतालीं, ज्या वाड्याचेर, गांवांत न्ही, गांवांत 5-6 शाळा बरोबर. आनी वाड्याचेर म्हणटा आनी जवळ म्हाका एका 1-1.5 वर्सां भितर तेन्ना जवळ 1300 शाळा चालू केल्यो नवीन. पयलीं थोडे आसताल्यो त्यो कोणे घरान चलता, देवळान चलता, आनी सरकारी म्हणटा तश्यो सगळे गव्हर्मेंटच्योच. बरोबर. आनी ह्यो शाळा बांदपा खातीर भाऊन अशी एक स्कीम तयार केल्ली की गांवांनी त्या लोकांनी लोक वर्गणी काडची म्हणून. 500 रुपया काडचे
आनी बाकी सगळे गव्हर्मेंट दितालो. अशें करून तांणी शिक्षणाची वेवस्था केली पळय त्या खातीर गोंयांतली जे मनशांनी केन्नाच शाळाची ही पळोवंक नासली त्या लोकांनी शाळेची पायरी चढली. इवन म्हाका भिकू नायक आहा पळय पत्रकार ज्येष्ठ तो म्हणटा भाऊन जर शाळा बेके गांवांत घालूंक ना तो म्हणटा आपूण आनी पुंडलीक दोघे म्हणटा शाळेन पावचेच नासले म्हणटा तो त्या वेळाचेर. सो इतली लोकांची तेणी वेवस्था केल्ली आहा आनी दॅट हॅज हेल्प. मागीर तांणी प्रायमरी स्कूल जाले, हायस्कूल काडले, हे केले आनी तांणी सगळ्यान चड ताणें भर दिलो तो शिक्षणाचेर आनी सगळ्या शिक्षणाचेर भर दिल्ल्या कारणान खूब सुशिक्षीत जाल्ले लोकांक कपाळ लागले. जे आमचे गावडाक वाज आमी म्हणटा एसटी लोक तांचे डॉक्टर तयार जाले, बरोबर ओबीसीचे डॉक्टर तयार जाले. त्या खातीर सगळे आहा पळय भाऊ दिता आनी भाऊन कितें म्हणटालो तो हें काम जावंक जाय. सेक्रेटरी आतां म्हणटालो हे तूं कशें करपाचें कशें बसपाचें तूं पळय, आपल्याक लागना, आपल्याक कायदो कळना, तूं करून घे. आनी तांचे जे अधिकार आसले पळय एक्चुअली तेन्ना सेंट्रल अविभाग युनियन टेरिटरी आमकां ते कांयच पावर नाशिल्ले. बरोबर इवन बारीक काम आसा पूण तांणी देव मॅनेजींग एज तितलो कमांड सामको की जावपा जाय ते जावपा जाय. हय आनी भाऊचे अशें आशिल्लें पळय एक वेळार ताका इंदिरा गांधी मेळपाक आपयलो एमजी पार्टी शूड बी मर्ज विथ काँग्रेस म्हणून आनी तो दिल्लीक गेल्लो मेळपाक आनी जवळ जवळ एक वर ताका बसचें पडलें. तो थंय उठून आयलो यू टू हेल्प म्हणून सांगून तिका तितली ताका हें आशिल्ली म्हणजे राजकीय लाचारी किंवा हे केन्ना पत्करूं ना अशें भाऊचे खूब एक किस्से आसात. हय सो हेच युगांक कारण दिसता की एक खंय तरी तूं म्हणटा तशें गोंयचे निर्णय गोंयांत जाताले. आतां सरान एक एग्जांपल दिलें की कसो तो थंय ताका वरभर दवरलो आनी भाऊ आयलो परतून. हो स्वाभिमान खंय तरी आयज गोंयच्या राजकारणात नाच जाला. म्हाका दिसता की हाजेर उलोवप हें सुद्दां म्हाका दिसता की क्रायम जाला कळ्ळें तुका. की ना हांव सादी गजाल इट स्टार्ट्स फ्रॉम तुगेलें हें कळ्ळें तुका तुजो तिकेट दिवं कोण ठरता, पणजेन ठरता काय दिल्लीन ठरता, दोनूय पक्षांचो सांगता सगळेच म्हणया एलायन्स खंय ठरता कळ्ळें तुका, हांगाच ठरता काय वयर ठरता कळ्ळें तुका. आज म्हादयचो प्रश्न हे दोनूय बीजेपी आनी काँग्रेस जे आसा पळय कळ्ळें तुका तांकां स्पश्ट भुमिका घेवपाची कापस्तादा और जी तांची आजी कर्नाटका बीजेपी आनी काँग्रेसीची भुमिका आसा तांकां फारकत घेवन गोंयच्या बाबतीन भुमिका घेवपाची हें आसा आमी पळयता कळ्ळें तुका. सगळेच कॉम्प्रोमायज जाला. एक्झॅक्टली पण गोंयचे मेन विषय म्हादय सारको आसूं किंवा गोंयचे पर्यावरण आसूं हे सगळे कॉम्प्रोमायज. म्हाका कॉम्प्रोमायज न्ही कापस्ताद ना जाले कापस्ताद ना म्हणून कॉम्प्रोमायज जाला. एक्झॅक्टली. आतां हें तुगेलें सांगलें एक हें तुजें सांगलें न्ही पळय कोण तरी ते रियल इस्टेटीच्या तातूंतल्यान सुरवात जाली कळ्ळें तुका. दिल्ली कॉन्कर्स गोवा एक्चुअली परतें जावपाक जाय आशिल्लें कळ्ळें. अरे म्हाका सांग जो मुख्यमंत्री कळ्ळें तुका सेंट्रलाक घेनासतना सार्वत्रीक शिक्षणाचें धोरण राबयता ही खूब मोठी गजाल. आयच्या जनरेशनाक कळ्ळें तुका हें तुका इमॅजिनेशनाच्या पलीकडे की एक पब्लीक एज्युकेशनाची सिस्टम जावं ती तुगेली प्रायमरी लेवल टू एज्युकेशन लेवल कळ्ळें तुका ही ब्रिटिशांनी भारतांत हाडिल्ली. तांकां सिव्हील सर्वंट आनी हें सगळें करपाक जाय. ही वेवस्था गोंयांत नाशिल्ली. गोंयचें सगळें शिक्षण एक तर तुका मिशनरीज कडेन आशिल्ले आनी 1905 उपरांत जे थोडो कितें रिपब्लीक पोर्तुगालान जालो त्यो थोड्यो तुगेले हिंदू बहुल हातून तुगेल्यो संस्था कडेन चलताले. बट बहुजन समाजाचो आनी शिक्षणाचो हो संबंदूच नाशिल्लो कळ्ळें तुका. भाऊ खातीर बहुजन समाजातली पयली पिळगी शिक्षीत जाली कळ्ळें. आनी एक गजाल वायट दिसता की भाऊची जी लेगसी म्हणटा ती कळ्ळें तुका की हो जो नवशिक्षीत वर्ग आशिल्लो पळय त्या नवशिक्षीत वर्गान हो भाऊच्या लेगसीचेर खूब अन्याय केला कळ्ळें तुका. की भाऊचो विसर पडपाक इतलो कळ्ळें तुका हो समाज पडमूर जालो हाजें म्हाका वायट दिसता आयचें कळ्ळें तुका. तुमी कितें म्हणटले खूब कठोर शब्दान युगांकन सांगलें की भाऊन जे पिळगी तयार केली तेच फुडें भाऊच्या विचारांकूय विसरली आणि भाऊचे विचार त्यांच्यानी फुडें व्हरूंकूय ना. आणि एक शब्द वापरलो त्यांनी पडमूर जाले. हे तो शब्द वापरला पळय तो जवळ जवळ सत्य आहा ते कटू आसलें ते सत्यच आहा ते खूब कडू तें. जालें कितें की जेन्ना 1980 सालान जो पर्यंत गोंयांत युनायटेड गोवन पार्टी आशिल्ली पळय तो पर्यंत काँग्रेस सत्तेर येवंक शकली ना. जेन्ना युनायटेड गोवन पार्टी हे नायक बाबा नायकाची पार्टी तो विलीन जालो काँग्रेसी तेन्ना काँग्रेसीक हांगा बळ मेळ्ळें आनी त्या पर्यंत सत्ते पर्यंत पावले. सत्तेपर्यंत पावले.
मागीर जेन्ना कितें सगळ्यान पयलीं प्रताप दांडे CM जालो पळय, हय तर एक्चुअली ताजे विधी जावपाचो आशिल्लो. आं बाबू नायकान ते नाटकां केली आं आनी ताका हे केलो. आं आनी ताणें मागीर आपले जे MGचे कार्यकर्ते आसले सगळे पळय, हय एकूण जे कार्यकर्ते हय सरपंच आसले आनी कोण तांकां हाडून काँग्रेस मागीर घेवन सोडले. हं, ताका लागून ते घडलें. हं, हं, आनी आमचे कितें जालें गोंयांतले लोक आसात पळय, हं, ते शॉर्ट तांचो हें आसा, हं. शॉर्ट टर्म मेमरी म्हणटात. दीर्घ तो असो विचार करून दीर्घ विचार फुडलो बीन निर्णय करून कोण घेनात. काय वागत ना हांगा. मागीर त्या नंतर मागीर एकदम BJP आयली पळय. हय आतां BJP फाटली पळय 1912 12 पासून आसा लागीं लागीं 14. हय. आनी डे बाय डे ते अती स्ट्रॉंग जायत चल्ले. हं, म्हणजे आमचो बहुजन समाज जो आहा हं. तो आज ते विशेषतः हिंदू बहुजन समाज पळय आहा, हय हय ते सगळे आज BJP मध्ये जाल्ले आहा. हं, सो वॉट हे युगांकान म्हटलें पळय हं. भरपूर जालें म्हणून हय ते खरेंच आहा. म्हाका म्हणपाक काय ना BJP सगळे यो, हय पण भाऊचे जे विचार असले, हय इवन MG पार्टी पळय आसा न्ही, हय एक दोन आमदार आहा, एकूच आमदार आहा, खरो एकूच आहा. पळोवंक तसो गेलो जाल्यार एकूच आसा एकूच म्हणूं आहा. शकता. हय पण तो पक्ष सुद्दां नांव आज भाऊ जयंती आहा पळय, हय ते तेंच्या जारात घातले भाऊची हं, म्हण करता. पण प्रत्यक्ष जेन्ना ते काम करतात तेन्ना भाऊचे ताका कांय विचार काम सगळे सोडल्या तेंच्यांनी हं, आनी थंय सत्ता आहा ते चल्ल्या ते. हं, सो दॅट इज बट नॅचर अशें दिसता म्हाका. हं, हं, हं. सो युगांक तूं म्हणटा की भाऊन कशें वेगवेगळ्या पावंड्याचेर एक कितें म्हणया आमी क्रांतिकारक निर्णयूय घेतले आनी ती घडोवनूय हाडली. मागीर ती शिक्षणाच्या मळार आसूं, सामाजीक क्षेत्रान आसूं, राजकीय मळार आसूं, आर्थीक मळार आसूं, सगळ्या बाबतींत. पूण ज्या पद्दतीन भाऊचें स्मरण जावपा जाय तें कोण याद दवरिना. भाऊन जे पायंडे घालून दिल्ले, जी बेस घालून दिल्ली ती कोण याद दवरिना. आनी ह्या सगळ्यां भितर एक घटक आसा तो बहुजन समाज. आमचो बहुजन समाज जशें सरान सांगलें की बहुजन समाज हो केंद्रबिंदू दवरून भाऊसाहेब बांदोडकरांनी हे केलें, सामकें सगळे क्रांती केली, वेगवेगळ्या पावंड्यार केली. बट होच बहुजन समाज आयज भाऊचीच तत्वां विसरला, ती फुडें व्हरना किंवा कोणाक यादूय जायना. आयज होच भाऊसाहेब बांदोडकर तूं म्हणटा खंय नॉर्थाक सावथाक अशें जाल्यार व्हडलो जल्लो जाता आसलो, बरोबर, जयंती बरोबर, येदी बरोबर, व्हडली सामकें. जाता Cutouts आशिल्ली, लागतात. कटआउट्स लागता आशिल्ले. बट आयज आमी पुतळ्यांक एका दिसाक हार घालपा पुरतोच भाऊ मर्यादीत उरला. ती मिरामार समाधी आहा ती सरकारान आतां पयर सांगला की हे वर्सा ती कंप्लीट जातली म्हणून. सो ती तशी मोडिल्ली आहा, अर्दकुटी आसा. सो इतली निराशा, इतले आमच्याच गिरेस्तकायेचेर, आमच्याच हेचेर आमी अशें कशें जालें काय म्हणटा. ना ताका एक वेगळे वेगळे ताका आयाम आसा. आयाम आसा कळ्ळें तुका. एक ताजो पयलो आयाम की हांवें एक 2 वर्स म्हाका दिसता 2 वर्सां पयलीं बांदोडकर जयंतीकूच बरयलें की आमचा नायक विवादीत का. अरे बाबा भाऊ हो आमचो नायक कळ्ळें तुका, बरोबर. हो आमचो हिरो, बरोबर. आमचो भाग्य विधातो. भाऊ जर नाशिल्ले आमी अशें हांगा बसचें बसचें नाशिल्लें. नाशिल्ले. बरोबर. ओके. ताजें एक कारण आसा की एंटायर आयडेंटिटी पॉलिटिक्स कळ्ळें तुका. आज मेरेन बहुजन समाजाचो मॅक्सिमम विशय कळ्ळें तुका हो एकामेकाच्यो तकल्यो फोडपाकूच गेलो. आमी महाराष्ट्रान या काय गोंयान वचूया, आमी कोंकणी जाय काय मराठी जाय कळ्ळें तुका. ह्या गजाली खातीर एक कॉम्प्लेक्स आयडेंटिटीचो भाग कळ्ळें तुका. ही भाऊची लेगसी हातूंत घुसपली कळ्ळें तुका. इट्स इज अ फॅक्ट कळ्ळें तुका. ओके. सो ताजेर कांय डिनाय करूंक जायना कळ्ळें. आतां इतिहासान कांय गजाली आसा कळ्ळें तुका. लायक एक्झाम्पल द डिबेट बिटवीन आंबेडकर एंड गांधी. इट्स अ रियालिटी. ती लिपोवन कांयच जावपा ना कळ्ळें तुका. दुसरी गजाल विलिफिकेशन ऑफ बांदोडकर जे आहा पळय तातूंत थोडेशे कोंकणीवादी जबाबदार आहा कळ्ळें तुका. भाऊ साहेब बांदोडकर कळ्ळें तुका हो कोणाक आयते ताट घेवन बसूं नाशिल्लो कळ्ळें तुका. हो आपणे संघर्श करून तो मायन उद्योगान गेलो कळ्ळें तुका. आपल्या पयशांनी ताणें पार्टी काडली. कितें ते काँग्रेसीचे कोण ते हे आशिल्ले पळय तेन्ना टोपी घालून भोंवताले, हांव नांव घेना पळय, तांचेय भाऊ आशिल्ले कळ्ळें तुका तेन्ना कळ्ळें तुका. जे तोपयेकार भाऊ आशिल्ले. हांव सॉरी टू यूज दीस टर्म कळ्ळें तुका. बट इतिहास काडल्या गांधीन सुद्दां तांचेर बरयलां कितें. ओके. सो ह्या कॉम्प्लेक्स आयडेंटिटीचो भाऊची लेगसी हांगा घुसपली. दुसरी गजाल जे मराठी म्हणटा पळय कळ्ळें तुका, महाराष्ट्रवादी आनी भाऊ डेफिनेटली एक सुवर्ण मध्य काडपाक सोदतालो त्या हातूंत. ती भुमिका भाऊचेर कोंकणीवादी उलयना त्या गजालीचेर कळ्ळें तुका. जर भाऊ इतलो महाराष्ट्रवादी आशिल्लो, मराठीवादी आशिल्लो जाल्यार ताणें तुगेलें सरकारी धोरण कित्याक काडलें ना, सरकारी बील कित्याक काडलें ना, ताणें ओपिनियन पोल कित्याक एक्सेप्ट केलो कळ्ळें तुका. हे उदारमतवादी धोरण भाऊचें कोणूच उलोवपाकूय तयार ना, ताचेर कोण चर्चाय करना. कारण आमी आमच्या राजकारणान भाऊची लेगसी घुसपायली. बरोबर. कळ्ळें. मराठी, कोंकणी, महाराष्ट्र, गोंय हातूंत भितर भाऊ शेणलो सामको. दुसरी हें अशें जे सरान सांगलें कळ्ळें तुका
की भाऊ जे ऑर्लियान फर्नांडिसाच्या पुस्तकान सुद्दां ताणें मेन्शन केलां की भाऊ वॉन्टेड टू मर्ज विथ काँग्रेस. कळ्ळें तुका? तशें पळोवंक गेलो जाल्यार लँड रिफॉर्म्स जर सोडले, कळ्ळें, लँड रिफॉर्म्स जर सोडले जाल्यार भाऊचो मॅनिफेस्टो आनी भाऊच्या धोरण आनी काँग्रेसी भितर कांय फरक नाशिल्लो. कळ्ळें तुका? लँड रिफॉर्म्सा खातीर भाऊ महाराष्ट्रवादा कडेन गेलो. कळ्ळें तुका? कारण महाराष्ट्र पुरोगामी आशिल्लें. शाहू फुले आंबेडकराची ताका बेज आशिल्ली लँड रिफॉर्म्स. बरोबर. आनी त्या खातीर तुगेले कूळ आनी कसेल जमीन. मागीर आयले. कोळ कायदो भाऊन केलो. एक्झॅक्टली ते आयले. भाऊची जी लेगसी उरपाक जाय आशिल्ली पळय, कळ्ळें तुका? जर MGP हातून काँग्रेसीन मर्ज जाल्ली, कळ्ळें तुका, जाल्यार ताका एक व्यापक दृश्टिकोन येतलो. आतां वी आर टॉकिंग इन हायंडसायट. कळ्ळें तुका? ताका एक व्यापकता येतली आशिल्ली. कळ्ळें तुका? तो एक नॅशनल लेवलाचेर पावता आशिल्लो. पूण भाऊची जी पार्टी आशिल्ली, कळ्ळें तुका, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी, ती भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन कितली प्रामाणीक रावली. आनी प्रॉब्लेम म्हणजे ती अजूनय अस्तित्वात आसा. कळ्ळें तुका? त्या पार्टीक तरी भाऊचें स्मरण जाता. म्हणजे जशी भाऊची पार्टी डिक्लायन झाली, भाऊ इज इक्वल टू नॉट MGP, बट हें समीकरण तशें जालें ओपिनियन पोला उपरांत. आनी खास करून भाऊच्या अकालीत निधना उपरांत. भाऊचें निधन, कळ्ळें तुका, भाऊ जर आनी एक 2-3 वर्सां उरिल्लो जाल्यार फॉरगेट अबाउट हीज लेगसी, जाल्यार गोंयाक एक वेगळे तरेची एक दिशा मेळटली आशिल्ली. कळ्ळें? म्हणजे भाऊ म्हणजे एक काळीज जाय आयज तुका. कळ्ळें तुका? ओपिनियन पोल आपणे हाडलो, आपल्याक वडयलो. ओपिनियन पोल हो पराभूत जालो आनी परत भाऊ काडून बसयलो. म्हणजे इतले तुका प्रेम आशिल्ले भाऊ विशीं. म्हणजे उदारमतवादूय आशिल्लो आणि एक्सेप्टन्स, लोकांचे मत, जनमत मान्य करून तांकां परत फुडो करप. बरोबर. हें आशिल्लें. बरोबर. हे आयच्या काळात इमॅजिन तरी करपाक शकता. कळ्ळें तुका? भाऊ सारके काळीज कोणाचे आमदाराचे, सॉरी पंचाचे, कळ्ळें तुका, और ZPचे. कळ्ळें? बरोबर. सो विशय हो तसो आशिल्लो. विशय हो तसो जालो की भाऊची एकंदरीत लेगसी हे आमच्या लफड्या भितर घुसपत गेली. कळ्ळें तुका? आनी आज भाऊचे बट एक सर युगांकान मत मांडले सगळे, बट आयचो तरणाटोय भाऊक आपलो हिरो मानिना. बिकॉज ताका भाऊच कळुना. सारकें न्ही? सारकें न्हू सर? आयज भायर आमी जर पळयत जाल्यार थोडे अशे लिडर तांकां आतां तरणाटे सुद्दां तांकां सामके उखलून धरतात, सगळे करतात. पूण आयचो खंयचोच तरणाटो पिळगी किंवा भुरगे आतांचे भाऊ तसो उखलून धरूच ना कोणें. हें अपयश कोणाचें? भाऊचे विचारूय पावोंक आमी शकले ना काय? भाऊ युगांक म्हणटा तसो महाराष्ट्र, गोंय, कोंकणी, मराठी ह्या सगळ्या भितर घुसपलो आनी तो MG पार्टी सोंपली तसो भाऊ सोंपलो, अशें समीकरण जावन पडलें. ना, तशें ना. तें भाऊचें कितें जालें की भाऊ लोकांक जाय पळय तशी ताणें भुमिका आपली बदलली. एक्चुअली भाऊन जर नेट धरलेलो न्ही जाल्यार विलीनीकरणाचे जे जो ठराव आसलो किंवा जे मतदान ओपिनियन पोल आसलो पळय तो भाऊ हरतो नासलो. लास्ट मोमेंटार साधारणतः म्हाका तर खबर अशें या की चंद्रकांत केणी, उदय बाब अशे तो 5 जाण कोंकणीवादी कट्टर हे भाऊ वचून मेळ्ळे. ते भाऊक सांगले भाऊ तूं करता पळय आमकां सगळें मान्य आसा, पण ते तुज्या कुराडेची दांडाक उतरता तरी करनाका तूं. कारण तूं जर गोवा मर्ज जालो जाल्यार गोव्याचे 1 किंवा 2 आमदार आसतले. तातूंत तूं आसलो आमकां खबर ना. आनी तूं हांगा CM जावं आमकां आमचो जर जलद विकास जावंक जाय जाल्यार आमकां CM तूंच जाय. हे ताका कन्विन्स केलो, हें पटोवन दिलें सामकें. रातचे वचून आनी ते केणी बाबान तें बरयलां. नवप्रधान इलेक ते बरयलें ताणें. आनी ताणें म्हणटा की थंयसून मागीर भाऊन मातशें आपलें जें हें आसलें पळय भुमिका बदलली मातशें म्हणजे ओपन करूं ना ताणें. बट अंतर्गत दृश्ट्या मातसो ताका हें दिलो, शिफ्ट दिलो. त्यामुळे भाऊचें तें हें जालें आनी तें कितें घडलें पळय तें आमकां बऱ्याकच घडलें. जर आमकां जर जाल्लो जाल्यार आमचे आयज आमी हांगा बसपा नाशिल्ले, फुडें असेंब्ली आसची नाशिल्ली आनी हे आमदारांची वर्दळ, कोणाची वर्दळूच नाशिल्ली. मुंबय वचचें पडलें. मुंबय वयचें पडलें. आनी हांगा कित्याक महाराष्ट्रान कितें आसता इवन तुका आमदार सरपंच सुद्दां मेळप दिव्य आसता. आमी हांगा CMाक मेळतात, मंत्र्यांक सगळ्यांक मेळटा. सो भाऊचें म्हाका कितें सांगपाचें आहा, आज आमी पळय विकास म्हणटा गोंयचो सगळ्यान पयलीं ताणें हालोलीचें धरण जें आहा पळय ताची भुमी ताणें घातली. आनी तेन्ना हालोली ते खातीर कुर्डी गांव आख्खो गांव तांकां हें करचो पडलो, पुनर्वसन करचें पडलें. आनी कोणी कांयच विरोध करूंक ना. लोकांक घरां सोडटा आनी अजून ते केन्ना मे म्हयन्यांत ते घरां दिसता पळय कुर्डी जेन्ना उदक हें जाता कमी जाता तेन्ना ते सगळें दिसता थंय. मागीर खंयचो उद्योगी हे जावपा खातीर
तेन्ना मडगांव म्हापसा म्हणजे म्हापसाचे थिवी थंय खोल्ले असे 5-6 कडे तांणी स्मॉल बिजनेसी दिवले IDC IDC स्टार्ट केले. बरोबर मागीर जुवा सारकी व्हडली फॅक्टरी हाडली तेणें गोंयांत बरोबर आनी दॅट टायम इट वॉज द ओनली फॅक्टरी इन गोवा. व्हडली. गोंया लोकांक जॉब मेळटालो. बरोबर MRI फॅक्टरी ताणें हाडलेली. सिबा गायकी ताजी हें आशिल्ली. हं. मागीर बोंडलाचें अभयारण्य आहा पळय हय हें भाऊन हाडला. बरोबर इवन गोवा युनिवर्सिटी कुंडे जावचे ताचो विचार आशिल्लो. बरोबर कुंडय कुंडेचे ते पठार हय, हें आहा हय. पळय तितून ताब्यान हें करपाची सगळी तयारी केल्ली. ओके मागीर कितें जालें की जेन्ना अनंत नायक डेट ऑफ द ऑपरेशन जालो पळय ताणें ताका विरोध केलो आनी ती ताळगांव हाडली. आनी ताळगांव परिक्षात कितें आमी सगळे पळयतात. पण कुंडयची ती जागा आसली पळय ती मागीर त्या गांवाक तेणी इंडस्ट्री हिस्ट्री वापरली. IDC वापरली. बरोबर सो आयज आमी जे सगळे बेजीक जी गोंयची भुमिका आहा पळय ते भाऊची घातले. आखणी म्हणूया. हय कारण भाऊन केलें म्हणून सगळें जालें तें. बरोबर आनी त्या नंतर इतली सरकार आयली पळय 10-12 मुख्यमंत्री जाले कोणीच असो विकास करपा खातीर व्हडली पद्दत आता एक भाऊन धरणां बांदली हांगा एक बंधारो जायना बांदपाक. आयज मिराबाग कितें जालां तें आमी पळयता. सारकें न्ही? बरोबर बरोबर नाही, आता कितें आमी हय आमी लोकांचे भावनीक चड जाल्या भावनीक हय आनी मताचो विचार करता. हय. आपली आपण निवडून येतलो का समजा हे गिराबाग प्रत्येक आपलो राजकीय हय. स्वार्थ पळयता अशें म्हणटा तुमी. सामकें सांग बऱ्या निर्णयाकूय विरोध जाता. लोक करता म्हणून मागीर आतां म्हणटा ते आमकां नाका लोकांक नाका ते आमकां नाका आमकां नाका अशी भुमिका घेवची पडटा सगळ्यांक. इतकी गरज नाशिल्ली. बरोबर तशी भाऊन भुमिका घेतलेली न्ही हय. तो गोंयचो विकास जावचो. आतां इवन आमच्या देशांत केदें व्हडलें पळय आतां नानगल हें जाला हय, जाला, धरण, हय. मागीर नर्मदाची जाला बरोबर ते जालें कित्या खातीर पंडीत नेहरू किंवा तेंच्यांनी जी भुमिका घेतली पळय स्ट्रॉंग भुमिका. बरोबर म्हणून ते जावन पडले. इवन पयलीं आतां गोंयांत आमचो रस्तो जाला पळय हय पतरवेट टू काणकोण रस्तो हय तो सगळो रस्तो शेतांतल्यान गेला. हं, कोलवाळे कितलीं घरां गेलीं हं. मागीर पूण हांगा अक्षय एक घर गेला जाल्यार लोकांनी बोवाळ घातलो हय, हय. आनी त्या खातीर आमकां 10 वर्सां काडची पडली. आनी आतां तो जसो 500 कोटी जावपा जाय पळय ते 5,000 कोटी मोडचे पडटात. बरोबर तशें इवन आतां चिंबलाचो तो युनिटी मॉल आहा पळय हं, जे म्हाजें मत पळय एक अशें आहा वैयक्तीक, नो नीड टू स्क्रॅप इट. हं. सो आमी आतां केलां की आमचें सरकार आहा पळय लोकांक घाबरून लोकांक नाका ते आमकां नाका म्हणून ही भुमिका तें ओपनली घेतल्या. हय आनी दीस इज नॉट इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट तुमकां दिसता हें तुमचें मत आसा. हय सामकें सामकें. हय ह्याच विशयाक धरून आमी भाऊचे बद्दल उलयले खूब. आतां गोंयान वचत थंय आंदोलनां वचत थंय विरोध वचत थंय सरकाराच्या धोरणां आड लोक रस्त्यार देंवतात. भाऊच्या टायमार अशें जर सर म्हणटा तशें जाल्लें जाल्यार खंयचे डॅमूय जावचे नाशिल्ले रस्ते जावपा नाशिल्ले कांय जावचें नाशिल्लें. तो वेगळो विशय. तेन्ना राज्यकर्ते कसो संवाद साधून करताले काय संवाद करच्या पयलींच लोकांचेर लादताले. तूं हाजेर कसो पळयता ह्या विशयाचेर? म्हाका एक दिसता की हे जे सांगता पळय कित्या खातीर जाता तातूंत एक गजाल आसा की देर इज अ ट्रस्ट डेफिसीट. की सरकार हांव तुका एक म्हाका सांग कळ्ळें तुका आतां ओवरऑल फॉर एग्जांपल चिमलाकार म्हण ऑर मिराबाग मिराबागचा म्हाका सांग ह्या लोकांक तूं समजायतलो हय जाल्यार सरकारा कडेन कितें मॉडेल आहा फाटले 20 वर्सां. आमी बाबा हांगा एक प्रकल्प हाडलो कळ्ळें तुका तातूंतल्यान तुगेले लोकांक बेनिफीट जालो कळ्ळें तुका आनी सगळ्यांची भरभराट जाली कळ्ळें तुका. अशे तरेचो सरकारा कडेन मॉडेल आहा. मोपा कितें जाता ते सगळे जाण पळयता. मोपा कितें जालें ते सगळे जाण पळयले कळ्ळें तुका. तुमी एक इंडस्ट्री हाडली जातून लोकांक तुगेली आतां फॉर एग्जांपल समथींग लायक ACGL कळ्ळें तुका. कोणें ACGL हाडली कळ्ळें तुका. ACGL हाडली आनी सगळ्यान ताजो लोकांक फायदो जालो. इट्स अ फॅक्ट कळ्ळें तुका. ACGLान कामाक वचप कळ्ळें तुका. इट्स लायक अ सेक्युअर एक जॉब secure आनी job. फॅमिली आपूण बरी सांबाळपाक शकता. सामकें सामकें. ताज्या उपरांत कळ्ळें तुका जे तुगेले 2000 उपरांत कळ्ळें तुका एक म्हाका गव्हर्मेंटाचो मॉडेल सांग की लोकांच्यो जमनी घेवन ताणें तो प्रकल्प बांदला आनी लोकांक ताजो फायदो जालो. अशें जायना दिश्टी पडना. This सो is a लोकांचे trust deficit. ट्रस्ट कळ्ळें डेफिसीट तुका. करेक्ट. वय साळावलेचे जे ताणें सांगला पळय ताका आनी एक भितर कंगारू आशिल्लो कळ्ळें तुका की बाबा ती भाटकारशाही वचूं कळ्ळें तुका. आमच्यो जमनी गेल्यार जाता कळ्ळें तुका. हो एक फॅक्ट सामाजीक तेका एक हे एंगल आशिल्लो कळ्ळें तुका. आनी हाजो व्यापक हें तुका सांगता की ओवरऑल वॉट इज द डॅमेज टू द पॉलिटिक्स कळ्ळें तुका पोस्ट भाऊ ओके. एक आमचे कडेन सस्टेन्ड अशी बहुजन चळवळूच उबी जाली ना.
तातूंतल्यान कितें जालें की बाबा तातूंतल्यान बाबा एक लिडरशीप आकार घेतली कळ्ळें तुका जशी महाराष्ट्रान आसा कळ्ळें तुका वेदर यू आर काँग्रेस बीजेपी ऑर तुगेले एनसीपी ते म्हणटा की शाहू फुले आंबेडकरांचो विचार हय आनी तांचो ह्या तत्वाचेर एकठांय जावन तो फुडें वता कळ्ळें तुका? कोणी आसूं फाल्यां ताका पटू ना पटू कळ्ळें तुका तसो त्या धर्तेर भाऊचो विचार अशी चळवळ खंय तयारूच जाली ना गोंयांत. एक्झॅक्टली बरोबर. दुसरें जें कितें आसा पळय आज ज्यो कितें चळवळी चल्ल्यो पळय कळ्ळें? म्हणजे थोडीशी आमची आदिवासी चळवळ आसा ओबीसी इज अ बीग कितें म्हणटा तें हें सेट हें कितें म्हणटा तें सेट गेम नॉट सेट गेम कितें म्हणटा तें आजेर रे कळ्ळें तुका म्हणजे शोकांतिका हा शोकांतिका ओबीसी धरसोड वृत्ती हा शोकांतिका म्हण धरसोड वृत्ती म्हण. सामकें सामकें म्हणजे जी मंडल आयोगा उपरांत जी फळपाक जाय आशिल्ली पळय कळ्ळें तुका हांगा कशें जालें हांगा जातीचे लिडर जाले कळ्ळें तुका हो भंडारी समाजाचो लिडर तो तुगेलो खारवी समाजाचो मराठा leader, आनी तो मराठा जालो कळ्ळें तुका बट अशी जी विचारांची बहुजन चळवळ जी उबी जावपाक जाय आशिल्ली बांदोडकराच्या उपरांत एकठांय. आनी खास करून जो बांदोडकराचो प्रॉडक्ट आशिल्लो कळ्ळें तुका? भाऊचो प्रॉडक्ट आशिल्लो शिकिल्लो बहुजन समाज कळ्ळें तुका? ताणें ताणें एक खूब मोठी हे कितें अन्याय केलो किंवा भाऊचेरूच अन्याय केलो म्हणया बरोबर. आणि अशी चळवळ मूळ धरपाकूच पावली ना आनी तशे लिडरूय विधानसभेत पावले पावले ना. सो निमणो प्रश्न घेता हांव चळवळींचो उल्लेख जालो समाजा बद्दल फूट जाली समाजानूच कसो भाऊचेर अन्याय केलो हें भाश्य युगांकान केलें बट हालीं एक चळवळ जाली गोंयांत 39A हय तातूंत एक खंय तरी नेतृत्व मातशें दिश्टी पडटा नेतृत्व तयार जाता कशें सो ते फुडें जातलें तयार काय ना ना गोंयचे ते भूगर्भान जमलेले प्रश्न आहा पळय हय हाजे गोवा बचाव हे आंदोलन हाजे जाल्लें. जाल्लें हय ते तेन्ना डॉक्टर वॉस्कर गेलो आनी काही लोक आशिल्ले तेंचे हय हय प्रयत्न केले आणि ताका लागून गव्हर्मेंटान जे रिजनल प्लॅन आसलो पळय रद्द करून त्यांनी Scrap नवीन स्क्रॅप केलो हय तशीच आतां कितें जालां जस्टीस फ्रिडम रिबेलियन जी चळवळ केल्या पळय इनफ इज इनफ चल इनफ इज इनफ ही चळवळ आहा ती मातशी हाय स्टँडर्डची आहा आनी मातशी तिका अस्पृश्यता आसा कितें जालां ह्या चळवळीक हय Elite. फ्रिडम रिबेलियन आहा पळय हय ही जी बेजिकली आमी वळखता ही वॉज अवर एडवायझर टू गोवा जर्नलिस्ट ओके when he had not he was a budding advocate in front हय हय मागीर तो जज जालो आनी सगळें जालें हय आनी ताका ती जजाची पळय भुमिका हें आहा पार्श्वभूमी आहा ताजेर ताका महत्व आयलां हय हय पण ही चळवळ चड व्यापक व्यापक जावची ना ती अशें तुमचें मत आमचे आसा. कारण गोंय आमचे लोक आहा पळय गोवा बचाव मोहीम घातली पळय हम्म, ती 1-2 वर्सां घातली हम्म, मागीर ते सगळे लिडर बायफर्केट जाले सगळे जाले आनी मागीर थंड जाली ती हम्म, तशी ही सुद्दां चळवळ आहा पळय हम्म, ही जातली हम्म, केन्ना आतां चिमला लोकांनी आंदोलन केलें पळय हम्म. किंवा आझाद मैदानाचेर. अक्षयच्या लोकांनी आंदोलन केलें हय तशें आंदोलन जायत न्ही हय तर सरकार भिवन हे 39 फाटीं घेतलो बरोबर आनी तशी म्हाका आमचे कितें जालां की बीजेपीचे कार्यकर्ते पळय आहा न्ही हय दे आर फर्मली विथ देअर गव्हर्मेंट करेक्ट त्यामुळे हे आंदोलन चलतलें हय आतां एकूच कितें आहा जस्टीस रिबेलियन जे कितें हायकोर्टान वता म्हणला पळय, हय ती जर भुमिका हायकोर्टान उखलून धरली हय ताचेर ओन्ली रिलीफ सोल्यार सेम Or solution म्हणटा. सोल्युशन नाजाल्यार ते हळूहळू 5-6 महिने जातले हय ही चळवळ अशी डेड जातली. एक मत मांडला ताचेर तुजेर लास्ट मत घेता आनी आमी सोंपया इलायट येस category- तातूंत एक तो हे जो तो एक हें दिसता आसा आसा, आसा इट्स नॉट अबाउट सी पॉयंट इट इज अ फॅक्ट वी आर ऑल्सो फ्रॉम अ प्रिविलेज बॅकग्राउंड Correct. तुका लोक आमकां एलिट्स म्हणटा हा. बिकॉज वी हॅव एक्सेस Yeah, टू बट एक गजाल ताणें सांगलें की आय मीन दॅट इज वन थिंग इज की खंयचीय चळवळ ही क्लास स्ट्रगल इग्नोर करून जावपाक शकना. जावपाक शकता तूं एनवायरमेंट हो तूं बारीक मनशाचो विचार म्हणजे जो पिडीत आसा ताचो विचार सोडून करपाक शकना देन इट बिकम्स अ वोक देन आयच्या जनरेशना बाबतींत तुका इज इनफ Enough. अ वोक मुवमेंट कळ्ळें तुका हें जावपाक शकता कळ्ळें तुका कितलेशेच जाला कळ्ळें तुका जगभरान जाता कळ्ळें तुका वोक कळ्ळें तुका अकस्मात तुका तिडक येता वता कळ्ळें तुका बट क्लास स्ट्रगल कळ्ळें तुका ही खूब म्हत्वाची आसा क्लास स्ट्रगल ही खूब म्हत्वाची आसा वॉट वी सी इन गोवा कळ्ळें तुका की हो जो बहुजन समाज आहा पळय की आजुनूय जर गोंयाक कोण जर मॉडर्न राज्य म्हणटा न्ही म्हाजेर आक्षेप आहा कळ्ळें तुका त्या गजालीचो मॉडर्निटी इज जस्ट तुगेले हांगा पणजे कितें तें दिसता तें पणजे न्ही. मडगांव वास्को हा. इतलेच न्ही तूं म्हापश्यां. बोगदा वागान वचून पळय आज लोक कशे जगता ते कळ्ळें तुका पणजे आल्तिनाच्या हाजे स्लोपाचेर वचून पळय लोक कशे जगता ते जगता ते. गोवा बाटल्या भाटल्यान कशे जगता ते कळ्ळें तुका
सो गोंयान जो अजून बहुजन समाज आसा पळय ताका अजून न्याय जावना. दीस इज ट्रू कळ्ळें तुका. आनी दुसरी गजाल कशें आहा की गोंयच्या बहुजन समाजाचेर जो अन्याय जाला पळय तो पिळग्यान पिळग्यांचो अन्याय. तो 60 वर्सान भरून येवपाचो. इट्स अ कंटिन्युअस प्रोसेस. तो तितलोच कंटिन्युअस प्रोसेस उरलो जाल्यार भितर सुदारणा जातली. बरोबर. आज म्हाका सांग, आज चिमलेचे लोक जे आसा हांगा सगळ्यान हे असल्या आंदोलनाची सुरवात जाली मेळावलीच्यान. जंय तुका कोणाचेच पॉलिटिकल पार्टीची गरज ना, काय ना लोक येतलो. आज लोक जे रस्त्यार येता पळय हांचे कडेन जमीन सोडून आसा कितें. एसेट्सा बाबतींत तुमी उलयता न्ही, ह्या लोकां कडेन तुमी जमीन सोडून खंयच्या गजालीचेर नेगोशिएट करपाक शकता. बाकीच्या सिटींतल्या हाचेर तुमी करपाक शकता. यू आर मिडल क्लास पीपल, तुमकां नेगोशिएट करपाचे खूब कितें गजाली साधना खूब आसा नेगोशिएट करपाक. हा. सो हो जो आसा पळय वॉट आय एम मीन टू एंड दीस हो जो क्लास स्ट्रगल आहा पळय गोंयचो भोस कळ्ळें तुका. रायट फ्रॉम फ्रीडम स्ट्रगल कळ्ळें तुका. जो फ्रीडम स्ट्रगलान सुद्दां आशिल्लो पळय. आमी पयरचे आमचे बाळाराया मापारीचे नाटक जालें कळ्ळें तुका. आमचो भोस म्हणजे फ्रीडम स्ट्रगल म्हणजे कितें आमचे फक्त सत्याग्रही कळ्ळें तुका. जे कोण हाय क्लास जे एलीट म्हणटा पळय ते तेन्नाय आशिल्ले कळ्ळें तुका. बट बाळाराया मापारी मागीर तुगेले ते आगरवाडेकर फॅमिली हांचो इतिहास कोणें बरोवंक ना कळ्ळें तुका. सो तेन्ना बांदोडकर इवन आतां सुद्दां कळ्ळें तुका एक बहुजन समाज गोंयचो आसा पळय ताचे भितर भयंकर हें आसा कळ्ळें तुका. म्हणजे संताप आसा कळ्ळें तुका. आनी तो जे आंदोलनां घेता वेदर इट्स नायलॉन 667 ते सक्सेसफूल करून दाखयता. आनी आतांय आमी पळयला रिसंटली पळयला. हा. पूण ताजो प्रॉब्लेम कितें आहा ताका एक एजन्सी मेळना फुडें वचपाची. तो PR मेळना. हा. जशी शाहू फुले आंबेडकर म्हणून फुडें वता पळय तशें ते जालें ना गोंयांत. हा. ताका एक आजून एजन्सी मेळना त्या गजाली. ही वस्तुस्थिती आसा भाऊ गेल्या उपरांत इतल्या वर्सांची. सो हाजेरूच आमी हांगा हें समप करया. आमी हांगा थांबुया. म्हाका दिसता दोगांनी तुमी तुजे विचार आनी सरान आपलेय विचार हे दोनूय आमी मेळून भाऊ लोकां मुखार दवरप हो खंय तरी प्रयत्न केला. कितें वस्तुस्थिती आसा ती मांडपाचो प्रयत्न केला. सो ही चर्चा आमी विधानसभा अधिवेशन चालू आसतना त्या फाटभुंयेर भाऊसाहेब बांदोडकरांचो जो पुतळो आसा थंयच बसून केल्या. सो तुमी कमेंट करून आमकां सांगात जर कितें भितर चुकलां आसत किंवा तुमचे विचार जर कितें आसत तुमचें मत कितें आसत तें. आनी ही मुजरत आयकात तुमचो प्रतिसाद दियात. आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.